मॅडम काल एक स्टेटमेंट गेल्लो मेयरान स्मार्ट सिटीचे ताचेर तुमकां कितें उलोवपाक जाय? पळय देर से आये दुरुस्त आहे म्हणटा, उशीर का जायना, पण तेज्या मनान खंय तरी मेयराचें दिसलें की खंय तरी उलोवंक जाय म्हणून. हेज्या पयलीं आमी इतलो बोवाळ मारताली, 2-2, 3-3 मर्डर जाले. हांव जाल्यार तेका मर्डरूच म्हणटा, कित्याक कॉन्ट्रॅक्टराच्या हलगर्जी प्राणामुळे 2-3 जाण मेले. तेन्ना आमी उलयता जाल्यार ते कांयच हें करिना. हो मेयर आसा, हेजो बापूय आमदार मिनिस्टर आसा, पण हेंच्यांनी वचून पळयना सुद्दां. हे आमच्या पुलीस स्टेशना फुडले रस्तो जो आसा 3ऱ्या फावटी म्युनिसिपालिटीच्या फंडांसून काम केलें. तेन्नाय बाबा तुका कळ्ळें ना की हांगा सगळे 3rd डिग्रीचें काम जाता म्हणून. आमी प्रत्येक फावटी बोवाळ मारितातले. हांव जाल्यार प्रत्येक फावटी सांगलां हे काम 3rd डिग्रीचें हितून दर सारके हे नासता, कितें म्हणटा ते धड कितें म्हणटा ते सिमीट ना, धड रेंव ना, धड आनीक खडी, फक्त खडी दिश्टी पडटा आनी लोक स्लीप जावन पडटा. कितले तरी बायलांक त्रास जाल्लो आसा, हेका एक दीस कळोंक ना. आतां हेका 3-4 वर्सां जाले ते स्मार्ट सिटीचें काम करीत आसा. आतां तेका दिसलें की बाबा काम आहा तें बरोबर जायना म्हणून. मागीर तूं हें भोंवपाचें, तुज्या बापायन भोंवपाचें, इतले तुमचेर आरोप येता जाल्यार तुमी जर एसीनूच रावले जाल्यार कशें जातलें? आतां तरी तुका दिसलें जावं बरें आसा, देर से आये दुरुस्त आहे अशें म्हणटा आमी. तेकाच लागून आतां तरी भोंवन, कित्याक मेयर तूं, बापूय आमदार मिनिस्टर म्हणून पळोवपाक जाय हें सगळें सारकें. कितले काम फालतू केल्ले आसा, बिलां मात्र येद्दी म्हणल्या. तुका बी आज्जेचो बोटवो बी पावयताले म्हणून तूं इतले दीस वगी आसलेलो, आनी आतां तुका खंय तरी खटकला म्हणून तूं आतां तुजो हो स्टेटमेंट लज ही. खरें म्हटल्यार इतलीं वर्सां उपरांत आमी हांव उलयता की स्मार्ट सिटी कितले तरी लोकांक दाखले, पार्टीच्या लोकांनी सुद्दां दाखले, म्हणजे वेगवेगळ्या पार्टीच्या लोकांनी दाखले, सोशल वर्करांनी दाखयले. हांव जाल्यार सदांच ते स्मार्ट सिटीचे अशें, आनी हेका लागून लोकांक अशें दिसतालें बी ताणें कितें पणजेनूच आहा कितें अशें म्हणून म्हणटाले सुद्दां लोक. इतले आमी इश्यू दाखयले, इतलीं कामां दाखयलीं आमी. जळामळा सिवरेज म्हणनाका, रस्तो म्हणनाका, न्हिदलोलो रे बाबा, न्हिदलोलो. आनी आतां तुका कळ्ळें, बरी गजाल आहा, बरी गजाल. आतां परत तूं मेयर जालात न्हू, आतां तरी मातसो भोव आनी ते मातशें कितें कितें केलां ते रस्त्यार बिस्त्यार ते पळय. आतां त्या ब्रिजार ती पट्टी पळय घातल्या ती परतूय आवाज करूंक लागल्या. त्या पट्टेचेय पळय, थंय कोणाक नाल्यार मारून उडयतले तुमी. पळय मातसो भोव, सिमिटाचो वापर पळय, तेंची कामां पळय, तेंचे हे पळय, कॉन्ट्रॅक्टराक नोटीस धाडूंक जाय ते पळय. तुज्या पार्सेकारान हांगासर 3ऱ्या फावटी पार्सेकारान काम केलें, तरी येदो व्हडलो खड्डो तोय बी आमी दाखयलो. कांय लक्ष ना तुमचें लक्ष आसा ते फक्त आजेच्या बोटव्याक. म्हणून हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी हे असले नालायकपणांनी काम केल्या. 3ऱ्या हे जे म्हणटा पळय न्हू 3rd डिग्रीचें काम म्हणटा पळय, हे तुमचें लक्ष नासल्या कारणान. कारण तुमच्या वांगडा बसता, आज्जेचो बोटवाचें कितें तरी डील जाता, आनी ताका लागून हेंचें कामां कितें आसता, लेबरांक पळोवंक जाय, तुमकां दिवंक जाय, मागीर तेजें घर चलोवंक जाय, आनी टॅक्स फारीक करूंक जाय, GST हे ते. ताका लागून कॉन्ट्रॅक्टराचें मागीर करतलो कितें? एक काम 5-5 फावटी केलें म्हणून कांय फरक पडना, कित्याक कोट्यांनी पयसो, लोकांक लुटलेलो पयसो तो तुमचे कडेन आसा. आनी हेकाच लागून तुमी हे अशें काम चालू केलां. खरें म्हणजे लज, कितल्या वर्सांनी हो असो उलयता म्हणून. उलोवपाचें तेणें तेन्नाच. हें काम कोणें घेतलां, कोणाक घेतलां, आनी कोण हें करता. कन्सल्टंटांक आमी कितले फावटी म्हटलां की वेर इज द कन्सल्टंट, तो दिश्टी पडना. आनी आतां काल तेणें सांगलें की कोण दिसना म्हणून. हेच तर आमी सांगत येयल्या, हेच तर हांव पयलीं पासून सांगत येयल्या की तुमचो कन्सल्टंट कोण तो दिसना म्हणून. खंय आसता हो कन्सल्टंट? कसलें काम दिलां तेका? कोण घेतलां हें काम? खंय एक्का जाग्यार तुमचें बोर्ड आहा? खंयच्याच जाग्यार बोर्ड आसा हें काम अमक्या कॉन्ट्रॅक्टरान घेतला, हो तेजो मोबायल नंबर. आमी एटलिस्ट तेका तरी गाळी मारता मरे, तेका तरी म्हणटा. हेचो अर्थ हें जाता, सिटींग जावन आज्जेचे बोटव्याची सगळी तयारी जाता, आनी हेका लागून हें अशें आमकां हे लोकांक त्रास करता तुमी. स्मार्ट सिटी म्हणून काबार करून दवरले. राजधानी ही आमकां दुख्ख लागता. खंय गेले जाल्यार तुमची राजधानी खंयची म्हणल्यार आमी पणजे म्हणटा, आनी पणजेची ही हालत. घरकाना घाटकात अशें म्हण आसता पळय, एक तसले म्हणीन दिसता म्हाका. सगळे पाड घालून दवरला. जावं आतां तरी ताका सूद येयल्या पुरो, आनी बरे भशेन तेज्या बापायन आनी तेणें काम केल्या पुरो, अशें आमचें मागणी आहा. स्मार्ट आतां पावस लागीं पावलो, स्मार्ट सिटी गेल्या फावटी तेन्ना तशे रस्ते पोना गेल्ले,
पणकवला पडलेली तर आता ह्या फावटी तेजेर तुमकां कितें सांगपाक जाय? पळय आमी आनी एकदां तुमकां खबर आहा न्हू ह्या जादात म्हयन्यांची व्हडे कागदाची होडी केल्ली आनी दाखयल्ले आनी पावसान मागीर कितें परिस्थिती आसली ती तुमी पळयल्ली की व्हड्याचो प्रयत्न हांवें हेका केलो की ज्या रितीन कॉन्ट्रॅक्टराचे जे काम चल्लां तेतून अशें दिसता हे परत भितर वचपाचें आनी व्हडे घेवन भोंवपाचें म्हणून परत ह्या पावसान हेंचे ज्या कामाची परिस्थिती आसा ते पळयत जाल्यार लोकांनी खरेंच कार काडून पलतडी दवरपाचे अल्तडी येवंक जाय जाल्यार व्हड्यान येवचें पडटलें पावसान सुद्दां हेंची विकट परिस्थिती हेंचे डेटी असतात आमचे आतां दुसरे आमचे कोणाक ते कन्सल्टंट म्हणून तो रॉड्रिगीस कितें आसा न्हू संजीत रॉड्रिगीस तेणे सांगलेलें की आपूण अमके दिसा भितर काम आतां तोय भायर सराना तेकाय कळ्ळें की काय जावपाचें ना म्हणून मग कित्याक अशें करूंक सोदता खंय तरी आमदाराक त्रास करपाक खंय तरी मेयराक त्रास करपाक म्हणून कितें करता अशेंय आसूंक शकता कितें हें राजकारण मरे एक नंबरचें गजकरण कळ्ळें तुका आनी लोकांक हितून हेजे वाट लावन दवरता आज लोकांचे बिजनेस लोकांच्या दुकानांनी कितल्या दुकानांनी पावसान उदक वचपाचें ते पळयतले म्हणूनच सांगता व्हड्याची लोकांनी तयारी करपाची पोरू लोकांनी स्विमींग करून भोंवताले पळयना भुरग्यांनी मजाक उडयल्ले हेंचे सगळ्यांचे हीच परिस्थिती होवनूय आसा काय बरें जावपाचें ना जैसे ते